नमस्कार मित्रांनो, हांव टिमरे उलयतां. आयज हांव पावला उडपी पावला आसतना एक चर्च पयली हांवें. ते तुमच्या नजरे आड दाखयता तुमकां. कितें चर्च, गोंयांत तर कितले चर्च पयले आसतले. उडपीन एक अशी चर्च आसा, पयल्यार म्हाका सारकें बरें दिसलें. तुमकांय दाखयता, लायव्ह हा, पळयात गायज. पळयात चर्च, आवर लेडी ऑफ फातिमा चर्च, उडपीन. पळयात गायज, चर्च म्हाका खूब बरी दिसली म्हणून रावलो हांव 2 मिनटां आनी म्हटलो लायव्ह वयतलो आनी तुमकांय दाखयतलो, म्हाज्या व्ह्युवर्साक, म्हाज्या सबस्क्रायबराक. पळयात, उडपींच्यान भायर सरला न्हू, ते हायवेचेरूच आहा. पळयात गायज, वाव, मन सारकें प्रसन्न जालें हांगा येवन. पळयात गायज, उडपी आसा कर्नाटक. हांगाच्यान एक 50 किलोमिटर मँगलोर आसा. सो तुमकां चर्च लायव्ह दाखयता भितरल्यान. हांवें परमिशन घेतला तेंच्या कडल्यान. फादरान सांगलां म्हाका काड म्हणून. सो लायव्ह वयता पळयात. सो ऑलवेज बेटर टू टेक द परमिशन. गोंयान आमी कितले चर्च पयले आसतले. हांगा एक बरी गजाल आसा. हांगा बरयला पळयात, लीव युअर फुटवेअर हियर. सो आय विल डू इट. आय विल कीप माय फुटवेअर हियर. आनी हांव भितर वयता. पळयात, डिझायन पळयात चर्चाचे. वाव. So I'll be silent, only you watch. I'm inside the church. गाईस, आत्ता चर्चाच्यान भायर सरला हांव. पळयात, तुमकां तरी चर्च आवडली जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा. इंस्टाग्राम, युट्यूबाचेर, आनी म्हाका फॉलो करा. अशेंच हांव खंय वयता तेन्ना तुमकांय लायव्ह घेता. पळया गाईस, सारकें मन प्रसन्न जालें हांगा येवन. थँक्स.